आरची पार्टी भारत माता की भारत माता की youngest MLA, we respect him, we love him, most educated and most honorable and most vibrant MLA he is, and we support him and we support RGP, all the youngsters of RGP. Manoj Parab is also one of the best and the leader of RGP. It's because of him we are all together with RGP. God bless.
the best. Yes, all RGP youngsters, all are educated, all the youngsters. We want all our Goans, all our youngsters to rule Goa. We don't want the outsiders. Outsiders is CM. He is the outsider and he is not going to protect our Goa. Our Goans are RGP and they are going to support our Goa and protect our Goa from the migrants. आमचे उलोवपाक जाय आमदाराचे सगळ्यांकडे मागता तुम्ही एक एक जाण कोणाक उलोवपाक जाय हांगा फुडें या उलया मिडिया आसा आमचोय फेसबुक पेज लायव्ह आसा तुमचे इमोशन्स आसा ते लोकांक कळपाक जाय जशें आंटीन हांगा सांगले तशेंच आमकां जाय तुमी उलयल्ली तुमचे मेसेज लोकां मेरेन पावल्ले आनी तुमी लोकांकूय मेसेज दिया की असलो आमदार फुडले फावट निवडून हाडा म्हणून प्लीज हे घेतो नमस्कार म्हजें नांव सॅम नायक हांव काणकोण कॉन्स्टिट्युएन्सीचो वोटर्स मडगांव रावता मडगांव जाता तशें म्हाजे आमच्यात जाता तशें आमची टिमी बरोबर हांव हँडल करता आमी हँडल करतात सो सांगपाचें उलयतना दूख येतात हांव पयलीं नमन करता तेज्या आवय बापायक त्या मनशा खातीर जेणे असो पूत जन्म हाडलो आनी आज गोंयकारां दाखयले की आज आमच्या फाटल्यान गोंय आसा आनी गोंय सांबाळपाक आमचो मनोज परब आनी बाब बिरेश हे सदांच आमचे बरोबर आसात तेन्ना आज असले मनीस आमचे बरोबर आसतना आमकां गोंय सांबाळपाक कसलीच टेन्शन ना सांगपाचें मेन म्हणल्यार आज गोंय म्हणटाले तें नश्ट जावपाच्या पावलाचेर आसा म्हणजे ऑलमोस्ट नश्ट जालें आमी सद्याच्या परिस्थितीक मायनॉरिटीच्या लेवलाचेर पावलात आनी फक्त
एक रेव्होल्युशनरी गोन्स एक आरजी पार्टी आसा जी मायनॉरिटींतल्यान मेजॉरिटी कडेन हाडू शकता. तुमकां सगळ्या गोंयकारांक फुडल्या 2027च्या एका उलो मारतात आमी फक्त गोंय सांबाळटलो जाल्यार एकमेव पार्टी आहा रिजनल पार्टी ती गोंयची पार्टी. आमकां नॅशनल पार्टीज नाकात, आमकां गोंयकार आनी गोंयकारपण करपी लोक नाकात. तेणे सगळे कितें करपाचें ते सगळे समोर आहा. तेन्ना तुमच्या कडेन हात जोडून मागता रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमकां गोंयकाराचें अस्तित्व दायज सांबाळपाक आज जर जाय जाल्यार रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टी जाय. आज ज्या पद्दतीन मनोज बाबान एंटायर रेव्होल्युशनरी गोवन टिमीन ज्या पद्दतीन स्ट्रगल करून ह्या दिसांक आज जो टीसीबीचो हे जे आसा तो आमी आतां हे केल्लो आसा जैत मेळयले आहा त्या पद्दतीन आमकां निवडून हाडून गोंयकारांक एकोप दवरपा लागून तुमी सगळे एक जावया. आमी सगळे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीक सपोर्ट करून एक गोंयचे दायज आनी एक गोंयची ताकद सांबाळ्या. ना जाल्यार गोंयकार भटकतलो सोंपतलो आनी खंय तरी उठून वतलो आनी भायल्या लोकांच्या हाताचेर आमच्या पुर्वजान जे निवडून हाडिले लोडून पोर्तुगीजा कडेन हाडिले ते सगळे परते भायर वतले आनी वेळ लागचो ना. काउंटडावन स्टार्ट जाला, स्टॉप करपा जाय आनी जाता तितल्या बेगीन 2027 पयले जी इलेक्शनां येतात जी इलेक्शनां जातली तेतूंत आमकां गोंयकारांक आमचे अस्तित्व आनी गोंयकारांची निवड दिवपाक जाय. देव बरें करूं तुमकां. देव बरें करूं. हांव आर्केची लाड आयज फ्रॉम कणसावली. हांव कणसावलीसान उलयतां येयला आनी आमच्या भावाक विरेश भावाक हांव आमचो आजीचो सपोर्ट दिवपाक येयला. आनी आज ताचे आवय बापूय हांव व्हडलो मान आनी भोवमान फाव पूण हांव व्हडल्यान तांकां हांव म्हजी ताळयो पेटयता. त्या आवय बापायक लागून आमकां एक खोडेखान आमदार कसो आमकां मेवला. गुड ती कसलीच ताका हें ना वायट पडना, कोणाचेच ताका वायट पडना. सगळ्यां कडेन बरे भाशेन तो उलयता आनी आपले सगळे सोडून तो गोंयचे पासत झुजता, गोंयचे जमनी पासत तो झुजता. आनी असल्या मनशांकूच बी टीम सी टीम करून तांकां तांचो मान ओगडायतात. बी टीम न्हू सी टीम न्हू हे गोंयचे भाव आमचे जमीन राखूंक वावुरतात. आनी एक फामील केशी जेणे आमकां एकठांय केल्यान आमचो मनोज बाब आरजीचो प्रेसिडेंट ताणें ताका सगळ्यान पयलो जागो फाव करता. कित्याक तेणें एक आख्खे गोंयचे लोकांक कितकोन एकठांय करून दवरला. एक भाव भयण कशें एकठांय करून दवरला आनी ती भाव भयणां हीच ती गोंयकारां नीज गोंयकारां आयज आपले जमनी पासत झुजतात. सगळ्या हेच पासत हांव देव बरें करूं. मातशी अशी हांव गांवांत कानयता. म्हाजें नांव विश्वास परब. आयज आमचो विरेश बोरकार ह्या हितून हांगा रावला 3-4 दीस रावला आनी तो बरो कसो रावला घरांनी फोडून हें करून रावला. हांव देवा कडेन सगळ्या कडेन गोंयकारा कडेन मागता कितें जाणां हें कितें चोवला बरे भाशेन आमी सगळ्यांनी एक जावन फुडें करून आजी आनी फुडें काडचें. म्हाका उलोवंक येना, म्हाका रडोंक येता. गोंयाक लागून झगडटा. आयज आमचे कानून पळय कितें जालां तें आयज मनोज आपणें फुडें धरून विरेश बोरकार धरून हे सगळे देव बरें करूं. हांव शशिराज नायक शिरोडकर, मडगांव आनी नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सी. आयज लोकांक कळटलें की लोकल पार्टी कित्याक जाय ती. हेजे पयलीं आमची लोकल पार्टी आशिल्ली पूण तेणी नॅशनल पार्टीक डिजॉल्व करून आमची गोंयची वाट लायली. आयज आमचे जे आमदारान आनीक आमचे मनोज बाब आमचो जो लिडर आसा, आमचो जो प्रेसिडेंट आसा, तेणी हेची पार्टी फॉर्म करून जे आज एक लोकल पार्टी फॉर्म केली आमच्या गोंयकारांच्या हिता खातीर. गोंयकारांक एक फुडार दाखोवपाक आमचे गोंय सांबाळपाक जी पार्टी केली आनी तातूंतल्यान आमचो विरेश बोरकार एक असो मनीस एक आमचो आमदार तयार जालो जो विधानसभेक झगडटा. तुमी पळयलां सगळ्या लोकांनी आमच्या गोंयकारांनी. आयज तेणे जी टीसीपीन जे आमचे जाता इलिगलिटी जाताली, मेगा प्रोजेक्ट जाताले, गोंय सामकें डिस्ट्रॅक्ट जाताले, तें वाचोवपा खातीर तो आज रस्त्यार बसलो.
तुम्ही केन्ना पळयला असो एक आमदार खंयचो नॅशनल पार्टीचो लोकल पार्टीचो पयलींचे कोण असो रस्त्यार बसून ते जैत मेळून घेतला ते आमच्या लोकल पार्टीन येला. हांव हे गोंयकारा कडेन मागता की तुमी आतां हें लक्षांत घेवपा जाय की एक आमची आरजी पार्टी लोकल पार्टी आमकां गोंयकारांक कित्याक जाय. नॅशनल पार्टी हे तरी जाता कितें जे भायले जे लोक आसा तेंचे कनेक्शन आसा आणि हांगसरली ज्यो पार्टी तेंचे मेंबर आसता ते तेंचे दलाल जाता आणि आमचे सगळे जे जागे आसा आनी जे बरी बरी आमची हिस्टोरिकल प्लेसीस आसा त्यो तांकां विकता. आयज आमकां हेचे फुडें अशें जर मेगा प्रोजेक्ट जायत रावले जाल्यार आमकां लायटीचो प्रॉब्लेम जातलो, उदकाचो प्रॉब्लेम जातलो. आतां ट्रान्सपोर्टेशन आमकां कितले प्रॉब्लेम जाता. मडगांवच्यान पणजे येता जाल्यार आमकां वर 1.5 वर लागता. पयलीं आमी 45 मिनिट्सान मडगांवच्यान पणजे पावताले. रस्ते बारीक आशिल्ले. आयज रस्ते व्हडले जावन सुद्दां आमी पावना. हे सगळें कित्या खातीर. आयज आमचे गोंयकारांक कितलो अन्याय सहन करची पडटा. हे आमचे भायले लोक आमचे कडेन झगडपा येता. आतां आनी पयर ते मोबायलाचेर म्हाका आयला तेंचो खंय आतां युनियन जाला ते आतां आमचे कडेन झगडपा येता. तुमी हांगा बिझनेस करपा येता. हेजे पयलीं बिझनेस केल्ले पूण तुमी आतां झगडपा खातीर येवपा सोदता. हें आमी आतां खंय तरी आमी जागृत जावपा जाय. आमचे भितरले मतभेद आमी आतां बंद करपा जाय. आमी गोंयकार म्हणून एकठांय येवपा जाय आनी आमचे लोकल पार्टी राजकी पार्टी आतां नेक्स्ट इलेक्शनाक जी ZP इलेक्शन जातली जावं पंचायती इलेक्शन जातली जावं म्युनिसिपालिटी इलेक्शन जातली आनी ताजे फुडें 27 असेंब्ली इलेक्शन जातली तेन्ना आमचे चडांत चड मेंबर आमचे पंचायतीक ZP म्युनिसिपालिटीक आनी असेंब्लीक वचपा जाय. तुमी पळयलां एक आमदार जर आयज 39 आमदारांक हालयता जाल्यार 4-5 आमदार जाले 10 मेजॉरिटी जाले जाल्यार गोंय कितले बरे भशेन आमचे सालबार जातले आनी आमी ते सालबार करूं शकतले हे तुमकां कळोन येतले. म्हणून हांव तुमचे कडेन मागता नॅशनल पार्टीक आमी नो म्हणया, आमी RJPक मत दिवया, लोकल पार्टीक वयर काडया, आमचे भितरली झगडी बंद करुया. अशें म्हणटा की दोगांचें भांडण तिसऱ्या जाला तशें जावपाक दिवचें न्ही. आमी आमच्या लोकल पार्टीक सपोर्ट करया आनी आमच्या गोंयच्या हिता खातीर आनी गोंयकारा खातीर बरे भशेन आमी फुडें सरया अशें हांव तुमचे कडेन सगळ्या कडेन मागता. जय हिंद, जय गोवा. सगळ्या गोंयकारांक नमस्कार. आयज म्हाका खरें म्हणल्यार सांगपाक इतलो अभिमान आनी गर्व जाता. एक आमचो आजीचो MLA जो सानाद्रेचो जो आयज गोंयचे प्रश्न आपल्या गोष्टीचो न्ही तर आख्खे गोंयचे प्रश्न घेवन एक आमदार हांगसर न्हिदलो. खरें म्हणल्यार ह्या सरकाराक गोंयच्या लज ही जे एक इतले ऑपोजिशन लिडर असताना एक आमदार गोंयच्या प्रश्नाक लढटा म्हणल्यार खरें म्हणल्यार आमदार लज दिसपाक जाय आशिल्लें. आनी हांव ह्या आमच्या गोंयच्या जनतेक सांगूंक सोदतां आयज हो BJP सरकार घोशणा करता स्वयंपूर्ण गोंय म्हणून. कोण हे आमच्या दिल्लीकार स्वयंपूर्ण गोंय करताले जे अशें आमकां हांगा फुटपाक घे न्हिदोन. विचार करात तुमी. जर हे स्वयंपूर्ण गोंय जर आमी करतले जाल्यार हो RJPचो सरकार जर तुमी निवडून दिलो तरच आमचे स्वयंपूर्ण गोंय जातले नाल्यार आमी ह्या गोंयचो सत्यानाश करतलो. आनी हेचो विचार करून येणाऱ्या 27 तुमी RJPक 40 कोटी निवडून दिवपा जाय तर तें गोंय स्वतंत्र जाता जाल्यार आमचो सत्यानाश हो टळ्ळेलो तो इतलें सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा. सो आमी शिरोडेच्यान मुद्दाम आयिल्ले. हांव आजचो मेंबर तसोच एक हांव नीज गोंयकार. सो आमी मुद्दाम जो आमचो आमदार गोंयकाराचो आवाज गोंयकाराचो विश्वास जे आमदारान गोंयचे प्रत्येक इश्यू असेंब्ली मांडटा आनी तशेंच जे आयज प्रोटेस्ट जे 3 दीस प्रोटेस्ट चालू आशिल्लो दीस रात ताका न्याय जाय आशिल्लो. जो न्याय तेजे जे बांबोळी गांवां तेजे मतदारसंघा जे डिस्ट्रक्शन मेगा प्रोजेक्ट येतालो तेजे खंय तरी ते स्टॉप ऑर्डर नोटीस जाय आशिल्ली. जाल्यार आयज आमी पळयलें जेन्ना आमी तांकां सांगलें डिपार्टमेंटाक हेका गव्हर्मेंटाक सांगलें की इमिडिएटली हेजें एक्शन घेया म्हणून पूण हेजें कोणें एक्शन घेवना म्हणून आयज अशें स्टेप घेवपा पडलें. आनी हे स्टेप घेवन आयज आमकां विक्ट्री मेळ्ळी आसा, आमकां जैत मेळ्ळें आसा. सो आमच्या आमदारा वांगडा आमी सदांच आसतले आनी लोकांक एक मॅसेज दिवपाक सोदता प्रत्येक गोंयकाराक. आयज ज्यो दिल्ली हायकमांड पार्टी ज्यो गोंयां आसा त्यो गोंय हे प्रत्येक डिसिजन जे गोंयाक घेता ते हायकमांड करून घेता पूण आयज गोंयची पाड पडलेली आसा. तुमकां एग्जाम्पल दिता केरला तामिळनाडू तेंची लोकल पार्टी आसा. गोंय तर इंडिया मॅपाचेर बारीकशी आसा पूण त्यो ज्यो स्टेट आसा तामिळनाडू जावं बाकीच्यो केरला त्यो व्हडली स्टेट पूण तेंची लोकल पार्टी आसा. दिल्ली हायकमांड पार्टी ना म्हणून आयज तेंची स्टेट प्रोटेक्ट आसा. जर आमकां हें उरलेलें गोंय जर प्रोटेक्ट करपा जाय जाल्यार प्रत्येक गोंयकारा कडेन उलो मारता 2027 आमकां रिजनल पार्टी जी RJP गोंयची प्रत्येक मुद्द्याचेर झगडटा इश्यू घेता
तांकां निवडून हाडून आमकां असेंब्ली पावोवपा पडटलें, तेन्नाच आमकां हे गोंया लोकांक कायदे करपाक मेळटले. आनी हे जर दिल्ली पार्टी जर लोकांक फोटोन निवडून परत गोंयांत आयले जाल्यार उरलेलें तें गोंय बस आसलें काबार जातलें. सो प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता विचार करा आनी 2027 प्रत्येकानी विचार करून आमी मत करुया हें सांगून सगळ्या देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमच्या वांगडा शिरोडेच्या बाकीचे आयिल्ले आसात, तेय आपले विचार मांडटले. नमस्कार, हांव राहुल नायक आनी हांव बोरयेच्या. तर मेन म्हणल्यार आतां आमी पळयलें की एक आमदाराक सुद्दां वालोर ना, हे डिपार्टमेंटांतल्यान वालोर मेळना एक आमदाराक सुद्दां. जाल्यार बारीक लोकांची परिस्थिती कितें, ताका लागून प्रोटेस्ट पळयलो आमी. आनी हितून जैतूय मेळिल्ले आसा, रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमी सगळे एकठांय जाले आनी हेजेर जैतूय मेळिल्लो आसा. आतां हितून एकूच आसा की बाबा गोंयकारांक लागून काम करपी म्हणटी रेव्होल्युशनरी गोवन्स एकूच पार्टी आसा. आनी बाकीचे आतां सगळे आसा ते दिल्लीचे पार्टी, हेंका दिल्लीचे पार्टीचेर चलता सगळे आनी दिल्लीकारांक लागून जगता. तर आतां बोरयेचें सांगपाक गेलें जाल्यार बोरये आतां रोड वायडनींग जावपाक लागल्या, घर वचपाक लागल्या, हे लोकांक भंय पडलेलो आसा. हे कित्याक लागून, हे दिल्लीच्या पार्ट्यांक लागूनूच. तर ऑप्शन एकच आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्स, दुसरो ऑप्शन कांयच ना. तो लोकांक सांगता की सगळ्यांनी एकठांय जावचें आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्साक सपोर्ट करचो. देव बरें करूं. नमस्कार, हांव मोनिका शिरोडकर, शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सी. आज आमी हांगा विरेश बाबाक सपोर्ट दाखयता आयिल्ले आनी आमी आरजीपी गोंयची पार्टी आनी आमी ते पार्टीचे मेंबर म्हणून इतले आमी प्रावड फील करतात की आमकां बाकीच्या पार्टींनी जी कामां केल्या ती खंय तरी आमकां मना सारकी दिसना जाली म्हणून आमी आरजीपीन जॉयन जाली. आनी आमची जी कळमळ आसा, तळमळ आसा गोंया खातीर, ती ह्या आरजीपी पार्टींतल्यान आमकां खंय तरी गोंय साल्वार करपाची आस आमकां दिसता. आनी आमी त्या तेंच्या पावलार पावल दवरून हे गोंय साल्वार करपाक आमी फुडें सरले आसात. आनी आमच्या शिरोड्यान जाल्यार अशेंच ज्या ज्या जाग्यार खंय खंय जर आमकां दिसतलें इलिगलिटी चालू जाता आसा, खंय तरी शेवाळ्याचो आवाज आसा, आमी तुरंत आमची टीम थंय वयता, कितें शहानिशा करतात आनी ते इल्लीगल आसा ते सगळे पळयतात. आनी आमी आमचे ते शिरोडे गांव जो आसा तो म्हाका दिसता आमी आरजी शिरोडे टिमीन राखून दवरलेलो आसा. तसोच हांव गोंयभरच्या लोकांक असोच उलो मारता, कांयच भिवपाची गरज ना, कोणाक भिवपाची गरज ना. आरजी पार्टीन गेली जाल्यार तुमकां तेणे पयशे खाले अशें तरी नाच ना. पयशांचो तर खंयच हिशोब ना हांगा. आपल्याक जाय म्हणून हितून भितर येवपाचें, गोंय साल्वार करपाक येवपाचें. आनी सगळे तरणाटे भुरग्यांक उलो मारता आसतना सांगता की तुमी आरजीपी फॉलो करा. तुमी जर फुडें सरनात जाल्यार एटलिस्ट आरजी कितें करता, हे आमचे जे व्हिडियोज आसा, मनोज परब कितें सांगता, विरेश बोरकार कितें सांगता, विश्वेश बोरकार टिमीचे लिडर जे आसा फुडें व्हडले ते कितें सांगता हे तुमी युट्यूबार वचून पळयात. आमची फेसबूक पेज आसा तेचेर वचून पळयात. तुमचे आमचे विचार जुळटले. जे कितें आमच्या मनान आसा ते आमचे लिडर्स हांगसर आरजीपीचे उलयतात हे तुमकां पडटलें आनी तुमी ऑटोमॅटिकली तुमचे फॅमिलीक आनी हे ते सगळे फॅमिलीक फ्रेंड्सांक सांगून आरजीपीक जैतिवंत करपाक जाय येता त्या 2027. आनी दुसरी गजाल म्हटल्यार आमी ज्यो बायलो आसात आमच्यो गोंयच्यो, आमकां जर सगळ्यांक खबर आसा सकाळचे उठले की रात मेरेन आमच्या जे पर्स आसा ते पर्सींतले कितले पयशे सोंपतात आनी कितले पयशे आमकां मेळटात. हे 1,500 मेळटा गव्हर्मेंटाचो, तो आमकां कितले दीस पावता. आनी आमचे घरकार आसा, आमचे जी फॅमिली आसा ते आमकां सगळ्यांक एक म्हयनो काडपाक कितले त्रास पडटात ते. तर आमकां ह्या सरकारान जर आमकां जर भिवन रावपाचें आसा आनी अशीच जर आमकां त्रासान जर जीवन आमचें व्यतीत करपाक आसा जाल्यार ते तुमचो विचार आसा. पण आमची आरजीपी पार्टी जी आसा ती बायलां खातीर खूब आवडटा. बायलांचे त्रास कितें आसा ते समजून घेता. आनी जर पॉलिटिकल पार्टीन वेगळे खंयच्याय पार्टीन जर आमकां जर त्रास करतात, पंचायतीन त्रास करतात, जर आमी सगळे आमचे डॉक्युमेंट्स लिगल आसून जर आमकां त्रास करतात, टायम काडटात, जाल्यार आमची वुमन विंग आसा आरजीपीची ती सदांच तुमकां मदत करपाक येतली. आमकां तुमी एकूच उलो मारात, आमी सदांच आसतली. आनी परत एक फावट विरेश बोरकाराचे जे जैत आसा आनी मनोज परब आनी फूल आरजी पार्टीचे जे मेंबर सद्याचे जे लोक आसात ते जैत फक्त आमचे पुरतेच ना, हे सगळे आमचे तुमचे फूल गोंयकारांचे ज्यांच्या मनान गोंयचो मोग आसा तितल्यांचे आयचे हे जैत आसा. आनी फक्त सांतांद्रेचेच न्ही तर आमची हे जर ही जी क्रांती आसा ती गोंयभर आमी व्हरया आनी आमची गोंय साल्वार करया. देव बरें करूं. नमस्कार आनी येवकार. म्हजें नांव प्रेमानंद गावडे. हांव मडकय मतदारसंघांतल्यान रिप्रेजेंट करता. सांगपाचें म्हणल्यार आज गोंयांत कितें चल्लां हे आज सगळे जमल्यात ते सगळे आज नीज गोंयकार
गोंयकारांचे मूळ गोंयकारांचे हे रगत खंय तरी आयज हांगा जमलेलें आसा आनी गोंयांत जर रिजनल फोर्स म्हटलो जाल्यार एकूच पार्टी आसा जी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी RGP पार्टी आनी तेतून एक आमचो लाडको आमदार सध्या असेंब्लीन गेल्लो आसा त्याच्या व्यतिरिक्त ज्यो रिजनल फोर्सीस आसा म्हटले जाल्यार जे गोवा फॉरवर्ड म्हणटा जो फोर्टिंग आनी फोर्टिंगपणा जो येडियुराव गोंयचो म्हणटा तो साऊथ गोव्याचो फातोर्डेचो आमदार जो विजय सरदेसाय आसा फोर्टिंग आमदार गोंयकारांची कोणाची जी भाशा सांगता तो एकदम फोर्टिंग मनीस आसा हेणी 16B अंडर जे गोंयकारांचे जमनी सगळे लुटलेले आसा हेणी फॉर्मेलिनाची जी भाशा केल्ली आसा गोंयचो जो माड आसा ताका कोकोनट ग्रास म्हणपाची भाशा केल्ली आसा हो फोर्टिंग आमदार हेका कोणीच गोंयकारांनी बिलीव करपाक जायना दुसरी म्हणल्यार जो रिजनल फोर्स आसा जो MGP जी MGP म्हणजे डिफरंट नांवां डिफरंट मनशांनी डिफरंट नांवां दिल्लीं आसा खंयची तरी फॅमिली राज्य म्हणटा आनी कितें राज्य म्हणटा आनी खंयची हितूंतली पार्टी म्हणटा अशी म्हणून जी दावलेली आसा ही फक्त आपले स्वार्थाक लागून राजकारण करता आनी गोंयान असो रिजनल फोर्स ना हांव मागता प्रत्येक गोंयकारा कडेन जो रिजनल फोर्स मानपाक जाय आयचे घडयेक आमी मनोजाक जावं विरेशाक जुळ्ळे कित्याक आमकां एक कानार बरो शब्द पडलो बरे विचार पडले म्हणूनच आमी गोंयभरचे लोक जे भुरगे आसात ते मनोजाक जावं विरेशाक कनेक्ट जाले आनी तेजे उपरांतूच प्रत्येकाक हांगा लिडरशीप घेवपाक अधिकार मेळ्ळो हो मनोज बाबान आमकां अधिकार दिवपाक दिलो आनी उलोवपाक जावं बाकीचे इतर रायट्स कमिटी फॉर्म करपाक आमकां सगळ्यांक अधिकार दिलो तेन्ना हांव प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता आतां आमचे जे लँड विशयी जे कमिटी काडटली ते कमिटीन तुमी सक्रीय जावन आपले विशय मांडात तेन्ना तुमचो गांव तुमचो वाडो जावं आपलो गोंय आमी वाचोवपाक फुडें सरतले नाल्यार हे लेमड्याचे कोण आसात पळय पार्टी घेवन आपले स्वार्थ साधून आमकां गोंयकारांक सगळ्यांक काबार करतले सो येणारे घडयेक एकूच सांगता RGP इज द लास्ट होप फॉर गोंयकार आनी 2027 आमी सगळ्या गोंयकारांक सांगतात तुमी RGPक निवडून हाडात आनी आपलो फुडार करून घेयात देव बरें करूं आता मॅक्झिमम सगळ्यांनी आमच्या रेव्होल्युशनरांनी सगळ्यांनी आमच्या लिडरांनी सगळ्यांनी चडशे उलयल्ले आसा तर इम्पॉर्टंट गजाल एकूच हांव सांगपाक सोदता ह्या सरकाराक आनी ह्या सरकाराचे जे थोडे चमचे ह्या डिपार्टमेंटांनी वेगवेगळे डिपार्टमेंट बसल्या तांकां आतां 4 दीस आमचो आमदार आनी आमचे रेव्होल्युशनरी तेच्या वांगडा हांगा बसलेले मिडियाच्या थ्रू तुमी तेंचे फोटोज पळयला आसतले जावं तुमचे बाकीचे जे तुमचे ऑफिसर्स आसा तेंच्यांनी फोटो व्हेला आसतले तेंचे खंयच्याच आमच्या भुरग्याक तेचो कोणाचो धंदो आसतलो जावं कामाक आसतलो तेच्या पोटा पाणयांक जे तर तुमी तेच्या पोटार जर येवपाक ट्राय केले जावं ताका टार्गेट करपाक जर ट्राय केले हांगा जे बसला हेच्याकून डबल येवन तुमच्या घरा बसतले मागीर आमी तुमी गोंयकार जावं कोण ते पोवचना ते तुमी विचार करा ह्या सरकाराच्या दबावान येवन जर तुमकां आमच्या भुरग्यांचेर प्रेशर हाडपाक जाय तांकां जर टार्गेट करपाक जाय आमी मागीर फाटी फुडें पोवचना खूब पाशयेंस काडलो आमी आमचे आमदार आमचो आमदार जर आमची येदी व्हडली इंडियेची एक धाकटीशी स्टेट आमची गोंय भितरली एक रिजनल न्यू यंगस्ट रिजनल पार्टीचो एक आमदार जर जी BJP इंडियेची न्हू जर वर्ल्डाची लार्जस्ट पार्टी म्हणटा तेका जर घाम काडपाक शकता तुमचे आमी कितें करतले तर तुमकां विचार सुद्दां करपाक शकना ही एकूच वॉर्निंग गिलबर्ट फेर्नांडीस आनी हांव सांगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आयला सुनील गांवकर आसा जो असो आमदार आमी केन्ना लायफान पळोवना जो आमदार फुटपाथाचेर न्हिदता इतली पार्टी आसा गोंया रिजनल पार्टी आसा नॅशनल पार्टी आसा एकूय आमदाराक गट्स आसपाना हे फुटपाथीचेर न्हिदपाक कापोसादा आला न्हिदून दाखोवचें ओपन चॅलेंज करता सगळी पार्टी ओपन चॅलेंज कापोसादा येवन बसा प्रत्येक एक्चुली हे प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी जितली जे मेगा प्रोजेक्ट येता तितले मेगा प्रोजेक्टाचे थंयचे जे स्थानीक आमदार आहा तेणे आवाज काडपाक जाय आसता पण कोण उलयना कित्याक ते आपआपल्याचे बॅगी घेता सुटकेशी येतात आनी ओगी बसता इवन आमी सांग्यारसान येयले ऑलरेडी सांग्यार ही बिल्डर लॉबी पावल्ली आसा स्टार्ट जाल्ली आसा सो सांगेचे आमदार पळय आसा न्ही तेणी म्हणजे आवाज काडपाक जाय पण खंयची पार्टी कोण आवाज काडपाना हांव एकूच सांगता वालोर हे विरेश बोरकारा कित्याक तेणे हें सिद्ध केलें की पिसफूल प्रोटेस्ट करून तांकां हे आमचे जैत पळय आहा न्ही हें जैत जिखपा जाता आनी ताका वालोर आमी कॉंग्रेच्युलेट करता आमी देव बरें करूं युवकाक चडशे जाणां सगळ्यांनी सांगले आसा एक मोठो प्रश्न आसा की आज गोंयकारांक कितें म्हणून दाखोवंक जाय आज गोंयकारांनी आयज कितें म्हणून आज कळपाक जाय की असलो आमदार म्हाका याद जाता पणजेच्यान आमी चलत असेंब्ली गेल्ले तेन्ना याद आहा ST लोकांक लागून सारकें बरोबर सो हे आतां दुसरे टायम हो आयज हो असो एक आमदार
खऱ्यांनी तेगे आवय बाबाक तेका सॉल्यूट। आनी अशें आनी कांय जावपाना, लोक कॉमेंट मारता, कोण ही पार्टी ती पार्टी म्हणून बसून व्हिडिओ काडटा। अरे आयज खंय गेले ते? आयज ते फॉरगेट अबाउट पार्टी, विरेश बोरकराक आयज तेंच्यांनी व्हिडिओ कित्याक काडना? जे गोंयची मोगी म्हणटा ते विरेश बोरकराक कित्याक व्हिडिओ काडना? खुबशे जाण आमकां टॉम मेळटा, ए टीम बी टीम। एकूच प्रश्न गोंयकारांक आसा, 27 रोखडाच येतले आनी जें जें कितें आहा लोकांनी काळजान मनां दवरपाचें आनी हीच पार्टीक आयज फुडें काडून वोट दिवपाचो, नाजाल्यार आमगे गोंय काबार। आज गोंयकार सोंपत येयलो कडेन आसा, विचार करा, नाल्यार असलो आमदार फाल्यां खंय ना खंय टेन्शनां वयतलो, कित्याक आयज लोक आपल्या वाटेर ना म्हणून। पूण हे विरेश बोरकारान आयज जें करून दाखयलें तें कोणूय करपाक शकपाना, कोणूच करपाक शकपाना। सो सगळे कडेन मागता की एकवट रावया आनी आमी आमगे गोंय साल्वार करया। भाऊ, तुजो चेडो हिंगा बसलो, हेजेर फुटपाथाचेर बसलो आनी हिंगा तेका कितें तरी एक जैत मेवलें, सो तुका कितें म्हणपाचें? तुका कितलें प्रावड फिलींग दिसता? हो विजय आसा आरजी भुरग्या क्रांतिकाराचो, आनी हांव त्या भुरग्यांनी क्रांती केली म्हणून ही घडली जाली। ताका लागून हांव सगळ्या गोंयच्या लोकांक, गोंयचे आरजी क्रांतिकारी हेंचे सगळ्यांचे धन्यवाद म्हणटा आनी अशीच क्रांती फुडें जावची ही तर म्हाजे वेळ। आनी भाऊ, तूं हिंगा येयलो आनी तेच्या बरोबर न्हिदलोय, रातचो येवन न्हिदलो, ते कितें जाता? आमचो भुरगो फुटपाथेर न्हिदता, आवय त्या आसा, भाऊ आसा, भुरगो आमचे फुटपाथेर, म्हाका येवन हांगा ताजे फुडें रावचोच पडलो। पूण क्रांतिकाराची भुरगीं हांवें जितले आशिल्ले तेव्हा म्हाका कांय व्हडलें कांय फरक दिसना। सगळे भुरगीं येवन ताजे फुड्याकूच आशिल्ले आनी म्हाकाय तांचे बरोबर रावन उबा जातली, हांवूय रावलो ताचे बरोबर, रातचो न्हिदले, जळारी खाल्यो, अशें आमकां सरकारान खावपाकूच दिल्या न्हय। ह्यो इतले जळारी खाल्ल्या भुरग्यांनी, तरी हे 4 दीस वचून रावले, सगळ्यांचे हांव उपकारी देव नमस्कार सगळ्या गोंयकारांक। पयले सुवातेर सगळे आरजी टिमीक हांव थँक्यू म्हणटा आनी आमकां सगळ्यांक कॉंग्रॅच्युलेशन, कित्याक आमी आयज जीत जाली। म्हजें नांव जयेंद्र पडवळकर, हांव शिवोलेसून। मातसो इमोशनल जाता, कित्याक आमचे आयज न्हू खूब त्रास काडून आमदारान आमच्या जीत घेतना हांव बोर्ड जावं म्हाका, कित्याक बोर्ड घेतला हांवें पळय, आनी वय बोर्ड आहा आमचे कडेन सगळे। ह्या बोर्डाक लागून खूब जाण लोक आमचे पळया 25 मिटर्स 2022 आमी सगळे आमकां लोकांनी जावो तो सपोर्ट दिवंक ना आमच्या इलेक्शनाक, जावं आमच्या भुरग्यांक MLA, पूण तरी आसतना आमी फाटीं सरोंक ना। हो सांगा 3 मिटराचो रोड आसतालो, 2 मिटराचो रोड आसतालो, तरी आसतना ते प्रपोज रोड 25 मिटर्स म्हणून सांगा। आनी आमी लोकांच्या दारांनी पावसान भिजून सुद्दां सायनी घेवंक भोंवताले की आमकां हें नाका म्हणून, आनी लोक आमकां हांसताले। कितें आयज कितले लोक रडटा पळय हे बोर्ड पळोवन, आपली घरां गेली, दारां गेली, कितें 3 मिटराचे शॉप आहा, 3 मिटर रोड म्हणटा फाटल्यान घेवंक जागो जावं न्हू गोंयकारांक। आमच्या गोंयान पयलीं घरां आहली गोंयकारांचे, मागीर रोड जाल्या, तेका लागून आमच्या गोंयकारांची घरां रोडार येयली आहा। आयज कितले हे लोक रडटा, पूण तांकां दाखोवंक जायना, थोड्यांक गट्स ना, थोड्यांक पोटूच भरना, येतले कशें हांगर। आमच्या आयज भुरग्यांक वालोर, आपले काम धंदो सोडून सगळे टायम काडून येयल्ले आहा, आनी हांव सगळ्या आमच्या गोंयकारां सपोर्टरांकूच थँक्यू म्हणटा की तेंच्यांनी घरा रावन सुद्दां आमकां सपोर्ट दिला की तुमी करतात बरें करतात। येवंक जायना खूब जाणां, कोणाची ल्हान भुरगीं आहा आनी कितें खूब कारणां आहा, पूण हांव एकूच सांगता, हांव शिवोले बिलोंग करता, शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितें आमचो हांगा कॅन्डिडेटूय आहा, आमी ताका भरपूर सपोर्ट केलो आनी सगळ्या लोकांक सांगलेलें। 3 फावटी आमी लोकांच्या दारार गेल्ले आहा, लोकांनी खूब जाणांनी सपोर्ट केला आनी 3,500 वोटूय काडलेली आहा आमी। पूण ज्या लोकांनी आमकां सपोर्ट करूंक ना तांकां सांगता, पळया आयज तुमी हो 25 मिटर रोड आहा गेला म्हणून घरा गेल्या, तुमची दारां गेल्या, रडटात, शॉपां वायडन जाता, तुमचो रस्तो सगळे रडटात, तुमी रडटात। आनी कितें करतात तुमी निमाणे टायमार जेन्ना 27 येतले इलेक्शनाच्या टायमार खाली 3,000च्या त्या एनवलपाक लागून, व्हायट एनवलपाक लागून जे शिवोलेन वाटलेले, तेका लागून तुमचे आख्या आयुश्याचे फॉरगेट अबाउट मनी, पयशे सोडा, पूण जाणटे नेणट्यांचे आशिर्वादाचे आदले घर तुमचे तुमी हेंका लागून वगडितात। कित्याक हे 3,000 लागून, 3,000चे एनवलप, थोड्यांक 5,000 गावल्या दुसरे पार्टीन, कित्याक आनी ते RGPक लागून तुमी 3,000 घेतल्यात, ना तुमकां उतार येता म्हाका म्हणून म्हणिना, कितें तर ते मेळपाचें नासलें तुमकां।
देवाक भिवन काम करा. देव तुमच्या जो राण्यांक लागला पळय न्हू तो पळय काबार जाता न्हू पळय कोहो जाता वांगडाच जावचो ना तो इल्लो इल्लो जिरोनूच काबार जातलो. पयलींचो आमचो सीएमाचो उगडास करा तुमी तो नाकाक वादी घेवन घालून हेका इल्लो पळय तो इनॉग्रेशनाक कितें कामां केले ना न्हू पूण लोकांक त्रासान घालपाचे कामां केले लोकांक त्रासान घालपाचे. आनी जितले पळय आतां MLA आहा हे आमचो एक आरजीचो सोडून बाकीचे सगळे इतले करप्ट जाल्ले आनी तेंचे कितेंच दिसना. नाका कडेन वयर पावला नाका न्हय तोंडान बोडी घालून स्वास घेता पळय तोहे घेता ते. ह्या लोकांनी ह्या आमदारांनी आनी ह्या मिनिस्टरांनी न्हू आमची गव्हर्मेंटाक पळय न्हू कॅन्सर कसो जाल्लो सगळे तेंच्यांनी आपल्या ऑफिसरांक घट धरून दवरले तांकां कांयच करूंक मेळना. हांव दोश दिता शिवोलेन जाल्यार हांव सांगता हे गोंयचे काँग्रेसमॅन म्हणटा पळय आपूण न्हू काँग्रेसमॅन आनी काँग्रेस वुमन न्हू हेंच्यांनी पाड घातल्या शिवोलेन. तुमकां कितले जाणांक गट्स आहा सांगा ते दिलायला लोबोक वचून सांगूंक कितले जाणांक गट्स आहा. तुका आमी हाडलेली काँग्रेसची तूं BJPन खंय गेलय खंय गेले तुमचे काँग्रेसमॅन आनी खंय गेले काँग्रेस वुमन तुमचे. नेट करून दाखोव नाका फालतू तुमी जाल्यार सारखे लेमडे कळ्ळें न्हू. ते बॅगां पळय कितले दीस खातले तुमी तुमचे घर तुरान ती बॅगां खंय घेवन पुलार बसून खातले शिवोलच्या खंय खातले. आमच्या आमदाराक कोणीच न्हू बरो वायट म्हणपाक घरात ना कित्याक ऑलरेडी तेणी आपूण दाखोवन दिल्ले आहा. ताका कोणाची विरेश बोरकर बरो हे म्हणपाक गरजूच ना तो तेणी दाखोवन दिल्ले आहा. आनी तेजे फॅमिलीन कळ्ळें न्हू बेश्टी नाटकां करून फॅमिलीची तेजी घाण करपाची गरज ना कळ्ळें न्हू. आनी हे तुमी मुद्दाम करता हांगले फोटो थंयचे फोटो आनी लोकांक सगळे जनते खबर आहा. अरे व्हडले व्हडले चोरून गेले तुमकां लायव्ह धरलेले आहा त्या मिनिस्टरांचे तुमकां गडसूच ना मरे उलो. आनी हे बारीक बारीक कितें केलें जाल्यार एका तेका जोडटात आनी विरेशाचो हे विरेशाचो तो करून हें करतात अशें जायना तें. हेका जिम्मेदार हे पळय सर्गे आतां घट्टान जाता गोंयकारांचे गोंयकार 90% सोंपलेले आहा कळ्ळें न्हू सोंपलेले आहा गोंयकार. हे बाकीचे पळय उरला न्हू ते सांबाळटले जाल्यार ह्या आमच्या गोंयकारांक एकठांय जावंक जाय. मिनिस्टरांक न्हू तेंचे कामूच चोरांचे मरे तेंचे चोरपायत ते भरपायत ना हेज्यो बायलो तेजी चोरां सगळे पंचायतींचे सगल्यांक ते घेवन नाचता. तरी आसतना आमी तांकां निवडना टको हे इतली घाण जायनासता जाता आसतना कित्याक आमी फेल जाल्ले आहा. आमी गोंयकार फेल जाल्ले आहा. थोडे आहा भाटकार ते विकून वयतात ते तेंचे कामूच ते कळ्ळें ते वचों पूण आहा त्या गोंयकारांनी हे आहा तितलेच तर एकठांय जायत न्हू कित्याक कोणाच्याच दारान वयपाक गरज ना सांगपाक मरे. आरजी कितें ते लोकांक सगल्यांकूच खबर आहा. आरजी सगल्यांक खबर आहा आनी आरजीचें काम खबर आहा आरजीचे भुरगे खबर आहा. काम सोडून धोनो सोडून आपले कामाक लीव मारून फोटींग पड कितल्या जाणांनी हेका लोक काम सुद्दां सोडलेलें आहा. कित्याक एकदां आमचे गोंया आमच्या हातीन येवचें आयज काल पळय हे घाटी कितें आतां तांकां नीव नांव दवरलां मायग्रंट कितें हे मायग्रंट रस्त्यार येवन स्ट्रायक करता आनी धमकी दिता गोंयकारांक तुमचे ट्रक आमी बंद करतले म्हणून. गोंयांत येवन गोंयकारांचे ट्रक बंद करता खंय खडयेचे रेल्वेचे आनी बाकीचे गड्स पळय खंय पावला आनी तांकां कोण पळय हे सगळो हो सरकार जिम्मेदार आमचो. सरकारान तांकां इतली सूट दिल्ली आनी गोंयकार कोणूच नाका सरकाराक जाय मिक्स भाजी हांगले थचरले थोडे आपल्या धर्माक लागून हे करतात पूण धर्माक लागून हे करता तुजें घर पयलीं वाटया मागीर धर्म वाटया. देवाक कोणाची तुमची गरज ना. देव खूद आपणाक रक्षण करूंक जाय खबर आहा. देव आमचें रक्षण करता आनी आमी देवाक खंय राखतले. हे पळय थोडे हिंदुत्वाचेर हे करता न्हू ते बंद करा तुमी. आनी ह्या 27 तुमी विचार करून वोट मारात. हांव तुमकां सांगता अमक्याकूच न्हू स्पेशली ह्या काँग्रेसमॅनाक आमी खूब जाणां आमी सपोर्ट करता पूण आमी काँग्रेसमॅन म्हणटा ते कळ्ळें न्हू. खूब जाणां आमी कित्याक आमी पर्सनल सगळ्या लोकांच्या दारांनी भोंवले म्हाजो फेस पळया सारको आमी सगळ्या लोकांच्या दारांनी भोंवले 3 फावटी भोंवले 3 व्हडल्या एडवोकेटां कडेन 2 वरां आमच्यान तेंच्यान हें केलें की एकट्यान म्हाका विचारलें कितें तुमचे लोक गटर साफ करतले काय म्हणटा. तुमचे लोक गटर साफ करता म्हाका विचारता कितें 2 वरां त्या एडवोकेटान म्हाका एक दवरलो ताका हांवें एकूच सांगलें तुजे भुरगे कितें करता तो म्हणटा 15 एक आहा आनी एकटो आनी एक आहा कितें हाडलें तांकां पयलीं धाड साफ करूंक मागीर आमी येता. ना ते शिकले जाल्यार आमी शिकोवंक ना आमी गोंयकार शिकोवंक ना भायल्या कंट्रीन ना सगळे जॉब आप केल्ले आहा मरे मनीस गटर साफ करूंक हे मनीस हे गोंयकारूच जाय तुमकां कित्याक गोंयकारांक खाली दाखोवंक हय हे दिल्लीकारांक लाया मरे हांगा हाडून गटर साफ करूंक दिल्लीकारांक गटर साफ करूंक पयलीं साय दाखया मागीर आमी दाखयता. ह्यान पयलीं गोंय स्वयंपूर्ण नासले आमच्या जाणट्यांनी करून शेतां भाटां कोणी केल्या ही जे आमी आतां माती घालून पुरयता आनी घरां बांदतात आनी बंगले माती कोणी केली शेतां बिश्टीच जाली मोव बिश्टीच जाली हे घट आनी ते शेतां मोव बिश्टीच जाली
आमच्या जाणट्यांनी केल्या तेका लागून हांव गोंयकारां कडेन आनी आमच्या क्रांतिकारी भुरग्यांक काम धंदो कितें करा खंय मेळटा थंय हांगा नाक्यार बिक्यार बसो नाका काम धंदो कितें करा तें पळोवनूच आमचे फुडें क्रांतिकारी जावन आमची टीम वाडटली इतलें सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू तुमकां खबर आसतली आयज हांगा कितें चल्लां गोंयांत पळय सगळ्यांनी पळयलां कशें कितें जालां आनी कितें तें आयज खंयच्या हिस्ट्रीन अशें जावना की खंयचे आमदार असो जमनीर बसलेलो फुटपाटीर बसलेलो आमी आयुश्यान केन्ना आमच्या पळयलें ना आयज ह्या आमदाराक न्हू आमच्या जमनीर बसयला पळय सरकारान तुमी जागे करून कितें तरी करपाक न्हू आतां आयज आमच्या आमदाराक हांगासर बसले फाल्यां कितें जातलें ह्या गोंयकारांचें फाल्यां आमचे भुरगे बाळ सगळे रस्त्यार येतले कोणूच सुखी उरचो ना कोण म्हणल्यार एकलो कोण सुखी उरचो ना तेन्ना हांव सगळ्या गोंयकारांक लागून मागता तुमच्या मनान काळजान खंयची कितें आहा न्हू तेंच्यो फुगड्यो घालपाक हांव सगळ्या बायलां कडेन सुद्दां मागता तेंचे फुगड्यो घालपाक तेंच्यांनी मायग्रंट्सान भरपूर जमा करून दवरलेले आसा तेन्ना हांव तुमचे कडेन मागता तुमची खरीच बायलां आसा न्हू आमी भायर सरले सगळ्यांनी भायर सरून हे फुडें कितें करीत न्हू जाल्यार आमची आरजी पार्टी येतली फुडें हेज्या फुडें आनी खंयचे कसले कामाक आमकां आमची आरजी पार्टी सपोर्ट करता आमच्या गोंयकारांक खरें काळजांसून हांव मागता सगळ्या बायलां कडेन सगळ्या गोंयकारां कडेन हीच गोंयकारां कडेन तुमी खरी आसा न्हू जाल्यार एक काम करात येया फुडें येयात आनी आमकां सपोर्ट करात आरजीक सपोर्ट करात आनी तुमी हे करात हांगासर विश्वजीत राण्यान हे 70 सगळे पाड घालून दवरलेले आहा सगळ्यांनी खबर आहा सगळे 70 पाड घातले तेणी अशें जावंक दिवं नाका तुमी हेज्या फुडें नाव निलेश गावडे हांव उजगांव वाळपय कॉन्स्टिट्युएन्सी पडटा पयर एक व्हिडिओ काडलो मनोजाचेर एक महिलेन काँग्रेसची महिला ती कितें म्हणटा की मनोज एवरी डे ब्लेम करता काँग्रेसाक हांवूय ब्लेम करता काँग्रेसाक आनी ते महिलेकूय आनी तिका हांवें हेज्या पयलीं चॅलेंज केल्ली आसली अजुनूय सांगता जर तुजे कडेन तुवें गांवांत कितलें डेव्हलपमेंट कितें केलां पळय न्ही तें घेवन बस कसल्या प्रोजेक्टाक तुवें अपोज केल्ले आसा कितल्या लोकांना थंय रावल्ले आसा तूं यो हांवूय तुका चॅलेंज करता रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष आयज विरेश बोरकार हांगासर बसोन आमचो आमदार तो तेणी हांगा बसोन तेणी दाखोवन दिलें आनी गोंयकारांक एक एग्जाम्पल सेट करून दिलें कांयच पॉसिबल ना सगळें पॉसिबल आहा फक्त मनान जाय प्रामाणिकता हे जे लोक आसा हेंच्या मनान प्रामाणिकता ना उदका लागून ती महिला उलयताली थोड्या मायग्रंटा खातीर उलयता गोंयकारां खातीर ती केन्ना फुडें येयली ना विश्वजीत राण्यान तांकां फिल्टर उदकाचे पायपलायन दिली उपचान लायन व्हरून तांकां त्या लोकांक दिली इल्लिगल ती डेमोलिशन हांगा येयल्या तरी आसतना थंय ती महिला उलयना उदका खातीर लोक तळमळटा लोकांक उदक मेळना बोरवेलाचें उदक पिता लोक ही हालत उजगांवान आसा हांव ते महिलेक चॅलेंज करता अजून पर्यंत यो बस टेबलार प्रेसाकय पळया तुवें कितले डेव्हलपमेंट केल्या पळय न्हू पंच म्हणून आसा तूं अजून आनी पंच म्हणून आसून तूं एक ऑब्जेक्शन तुवें कसलें घातलां तुवें दाखोवचें रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षा कडेन फकाणां करूं नाका कारण आमी जे आयज जे काम करता हे आमच्या गांवां खातीर करता गांवांत जे लोक आसा ते आमी पळयना बीजेपीचे कोण काँग्रेसचे कोण ते पळयना आमी पळयता आमच्या लोक कशे सही फुटले आमचे गोंयकार कशे सही फुटले तांकां कसो न्याय मेळटलो तो आनी हेज्या फुडें आमी मागता लोकां कडेन गोंयांत तुमकां जर रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचे राज्यान खरें तुमकां गोंयकार म्हणून जगपाचें आसा जायत जाल्यार तुमी हेज्या फुडें रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीक मत मारपाक जाय आनी प्रामाणीक मनशाक तुमी निवडून काडपाक जाय ना ही पॅकेटां हाडून तुमच्या घरा कडेन वाडटले आनी कितें हाडून वाडटले आनी तसलीच लाचारी घेवन तुमी बसतले जायत जिवनाक तळमळटले आनी रडटले कारण आमी इंडस्ट्रीन काम करता आमी पळयलां आमची हालत कितें जाता ती तेन्ना लोकां कडेन मागता जागे जायात आनी आपल्या भुरग्यां खातीर किंवा जे भुरगे कोण आहात तेंच्यांनी आपलो फ्युचर सर्वायव करपा खातीर तेंच्यांनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक सपोर्ट करचो देव बरें हॅलो म्हजें नांव विल्सन कार्दोजो आनी हांव गितोनीचो चडशे आतां सगळे आमच्या भुरग्यांनी सांगलां कितें जाता तें आमच्या गोंयांत आयज विरेशान एक एग्जाम्पल सेट केलो आनी तेणें दाखयलें आयज एकलेच MLAन कितें करूंक जाता तें तेणें एक डेली प्रोजेक्ट बंद केला जाल्यार
39 MLA आहेत त्यांच्यान कित्याक करूंक जायना ते आमी गोंयकारांनी चिंतूंक जाय. हांव कॅन्डल लायट्साक गेल्लो बांबोली आनी बांबोली बिचाचेर गेल्यार तेणी दुरीक बांदलां तें नॉट इवन 10 मिटर्स सेटबॅक. सो आयज हांवें आनी तुवें त्या एरियाचेर आमी दुरीक काडलें जाल्यार TCP आख्खो TCP डिपार्टमेंट धांवन येता आसलो, पंचायत धांवन येताले डॅमॉलिश करून. सो तुमच्या भुरग्यांक आतां हॉलिडे पडल्यो समर टायमाक तुमी तुमच्या भुरग्यांक घेवन बांबोली बिचाचेर येयाय आनी पळयाय तुमच्या ओन दोळ्यांनी. आयज एक गोंयकारान तुमची ओन विलेज सांबाळिना जाल्यार एक तेंपार तुमी आवटसायडर जातले. सो हांव मागतां गोंयकारां लागीं हे फ्युचराक रेव्होल्युशनरी गोवांक सपोर्ट करात, कित्याक एक MLA जायतें करूंक जाता जाल्यार आमी जायते रेव्होल्युशनरीज इलेक्ट जावन येयल्यार जायतें करूंक जातलें गोंया पासत. देव बरें करूं. पयलीच खातीर आमचे विरेश आनी मनोजाक थँक्यू म्हणटा कालजन सान की तेणे आमचे 4 दिसांचो प्रोटेस्ट तेंच्यांनी करून आयज ते फायनली सक्सेस जाले. आनी तेच बरोबर तेजे विरेशाच्या आवयक आनी बापूयक आनी मनोजाच्या आवयक बापूयक हांव सॅल्यूट करता कालजन सान की तेंच्यांनी आमकां आयज असलो पूत बऱ्या मनाचो काळजाचो पूत आमकां दिलो गोंया खातीर विस्तार खातीर. आनी आमी सदांच चिंताले की आयज आमचे गोंय चिंताले गोंया खातीर दुसपाक कोण आयज भायर सरतलो, कोण आसतलो, गोंय खबर जायत येयलां. आनी आयज जेन्ना आमी मनोजाक पळयताले फेसबुकाचेर तेन्ना तेजें काम पळोवन आमकां अशें दिसतालें देवान खंय तरी जोल्मान हाडला गोंयच्या मोगाचो पूत. आनी तेच बरी हांव खूब फील प्रावड करता की हांव सानंदरेची विरेश आमचो आमदार म्हणून आनी तेका कालजन सान हांव देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्या पयलीं हांव मनोज परब जेणे आमकां गोंयचे मातयेचो मोग दाखयलो आनी ह्या मोगा खातीर आमी हें खंय रेव्होल्युशन जॉयन केल्लें. आनी तशेंच तेजे बरोबर वांगडी तेजे विश्वेश नायक तशें विरेश बोरकर हें रेव्होल्युशन फुडें हाडपाक सगळ्या लोकांक मदत केली. तेका लागून चडांत चड देव बरें म्हणटा तांकां. आनी खंय तरी लोकांची कामां जी जायना आसली ती तिणी दारार वळोवपाक खूब लोकांक मदत केल्या. आनी गोंयचे जनतेक हांव सांगूंक सोदतां भारत सरकारान जे स्वच्छ भारत अभियान म्हणून सुरू केल्लें जे गांवांतली गार्बेज जावं काडपा खातीर, तशेंच आमच्या गोंयचे RGP पार्टीन गोंयच्या सिस्टमाची जी घाण काडपाक जी आयज म्हणल्यार जाले 4 दीस ही घाण काडपाक सुरवात केल्ली आसा. आनी ही घाण अशीच निवळ करपाक लोकांची मदत लागतली. आनी हांव लोकांक मागतां तुमी सगळ्यांनी फुडें येवचें, ना जाल्यार हें आमकां पॉसिबल ना. आनी 2027 इलेक्शन जर आमकां जिखतले जाल्यार सगळे गोंयचे जनतेची गरज आसा आनी तेन्नाच हें पॉसिबल आसा. तेका लागून सगळ्या लोकांक हांव मागतां तुमचो तेंको सदांच आसचो. देव बरें करूं. Dependence गोंयकारा आपल्या नांव दिसतली वेली कॉन्स्टिट्युएन्सी. आयज हांव आमच्या MLA यंगस्ट MLA डायनामीक MLA हाका कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा आनी आमच्या सगळ्या रेव्होल्युशनरी आयज हो दीस आमकां पळोवपाक मेळ्ळा सुर्गीच्या देवाक आनी आमी आर्गां दिता. आनी हे जोयत हे विरेश बोरकाराकूय न्हू हे आमच्या लिडराक मनोज बरोबाक आनी आमच्या सगळ्या रेव्होल्युशनरी जे हे 3 दीस 3 राती हांगा काडले. टिम्सा हांवून जायते ट्रस्ट काडले. तुमी चोयलां आसतलें आमी दाखयलां फॉगिंग बीन केलोलें आनी जायते जाणांनी आमकां जावं खावपाचे हेज्यान ड्रिंकाचे आदार दिला आनी आमकां हाण सगळें दिलां. ताकाच तुमकांच लागून हो आज प्रोटेस्टूय आमचो मुखार पावला. आनी सांगपाचें म्हणल्यार मेन मुद्द्याचेर हो विश्वजीत राणे आज कितले फावटी तो आमच्या मुखार फेल जाला. जेन्ना तो म्हणटालो आमी भुरगे त्यान कितें करतले, जेन्ना तो म्हणटालो गोंयकार आनी हो आमचो नीज गोंयकारा आमकां RGP चॅलेंज करतालो मीन्स तुमी विधानसभेन येयाय आनी तुमचें पोगो बील टेबल कराय. जेन्ना आमचो एकूच आमदार निवडून येयलो आनी तें पोगो बील ताणें हाडलें तेन्ना तो शेणलो. तेजीच उतरांनी तो शेणलो
कित्याक तेणें इलेक्शना पयलें तेणें म्हणलें तुमी आमी बिस्ते बोवाळ माताय हे असेंब्ली निवडून येय आनी पोगो बील टेबल कराय जाल्यार मागीर ते म्हणूंक लागले ते वेटींग करूंक जाय आनी कितें करूंक जाय जाल्यार हांव ते कडेन विचारूंक सोदतां जेन्ना भुमिपुत्रा बील तुमी सकाळचें 4 वरांचें हाडलोलें तेन्ना तुमी तें कितें सेटींग करून हाडलोलें सांगात तें भुमिपुत्रा बील सकाळच्या 4 वरांचेर कितें सेटींग करून हाडलोलें आनी हें पोगो बील फकत तुमकां वेटींग करूंक जाय तुमी हेजेरूच पडटा तुमी गोंयकारां पासत नाय आयज देखून हेचो हें दिल तें स्टॉप वर्क ऑर्डर दिल ती तुमच्यान पयलीं दिवपा जाताली तुमकां खबर आसलोली हें सारकें चलना म्हूण तुमी एक MLA फुटपाथीचेर न्हिदायलो लोकांनी चोयलां तुमी आज सगळे कडेन तुमी फेल जाल्ले आसात आनी आमी तुमकां सोडचे नाय कित्याक आज जायती आमची कमर्शियल बिल्डिंगां येताय कमर्शियल बिल्डिंग येताय ती थिंगा जायत्यो जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज क्रिएट जाताय पूण आयज आमचे कितले गोंयकार भावांक थिंगा काम मेळटाय कितले जाणांक जॉब मेळटाय आज ती कमर्शियल बिल्डिंग येवन कितले निसंटन जाता आज तुमी पयलें आसतलें तें बांबोली कुर्का बांबोली तें कितकोन डिस्ट्रक्शन केल्लें तें रोडां येताले सगळे सायडीन तेमी 4 सायडीन ते झोऱ्यो फुटलोले आनी जे मोठ्यो झोऱ्यो न्हू त्यो रिवणां बिणां आहाय ते भाशेन व्हडले झोरे फुटलोले न्हू थिंग नांवां मेळटालें बट तेमी कितें केलां ते आरांव बोले तितून शिमीट मारला आनी ते आखे झोरे पॅक केले आक्वा फायर सो हें सगळें निसंटन केलां जमनीर पोंदाक सोन फुडें मारले थिंगाय सोन उदक येता हें कितें जाता आतां कुर्का बांबोली जायत्यो बांय सुकले हुंय पूण लोक हुंय आहा हो लोक जेन्ना बांय सारक्यो फ्लॅट जातले तितून सारकें उदक आसपाना तेन्ना उठटली कसलो फायदो जातलो उठोंक जाय तुमी हांव कुर्का बांबोलीच्या लोकांक सांगना आख्या नीज गोंयच्या लोकांक सांगता आज तुमच्योय बांयो सुकतले कोणाक रावले फाल्यां एक धाकटो भुरगो मामी म्हाका उदक दी आनी हाल्या घरांत उदक ना तुमी कितें आन्सर दितली ना रे बाबा आमी ओगी रावलेली आनी आतां आमकां हेचो हें तुमकां वळवळे काडूंक पडले अशें म्हणटली व्हडले लोक आहाय ते उदकाच्यो काशो येताय न्हू किनली बिस्लरी त्यो हाडटले पूण तांकां खबर ना ते कितले माल पडटले ते तुमी चोयलां ते पिकअपाचेर घेवन येतात तेन्ना त्यो उदकाच्यो बॉटलो वयर आसतात आनी ते डायरेक्ट सनलायटा ते एक्सपोज जाताय ते प्लास्टीक आनी उदक कितें जाता ते तुमकां खबर आसतली चितात भुरग्यांचे चितात तुमचो फुडार काबार आज रेजिडेन्शियल प्रोजेक्ट येताय ते रेजिडेन्शियल प्रोजेक्टांक एक मुठा एक 10 फ्लॅटां येताय आनी 10 शॉपां येताय सो ते 10 फ्लॅटांक टॉयलेटूय आहाय किचनूय आहा बाथरूम आहाय सो हेका कितलें उदक जाय पडटलें एकूच प्रोजेक्टाक आनी आतां तुमकां 1 वर 2 वरांच उदक मेळटा जाल्यार हे प्रोजेक्टांक तरी एकूच प्रोजेक्टाचें सांगता गोंया सोबोवन कितले प्रोजेक्ट आहाय चिताय दोड गुडे हे तरी इतले 10 फ्लॅटांनीच हें उदक कॅल्क्युलेट कराय जाल्यार आतां तुका 1 वर उदक मेळटा फाल्यां तुमकां 10 मिनटां तरी उदक मेळटलें हे गोंया सोबोवती प्रोजेक्ट येताय ते चोयल्यार तुमी आतां मेयाक हॉलिडे पडल्या तुमी भोंवतली चोयाय कितले प्रोजेक्ट येताय ते आनी उदकाचें चिताय उदक ना आमचें जिवीत काबार सो लोकांताय मागता आनी वेळ उरोंक ना आनी तुमी चोयलां न्हू आमी कितकोन ते दीस आनी रात काडले त्यो आतां मुळे आमकां स्टार्ट कोताय बीजेपीची बी टीम मुळे कितें म्हटलें तुम आतां सो हें जोयत आमी आज मेळ्ळां जे आमचे लिडरान मनोज परबान आनी विरेश बोरकारान तसो आमचो CA कंपनी सेक्रेटरी बाबा अजय कोलकारान नेहमी जिम्मेदारी घेवन आनी सगळे रेव्होल्युशनरी एकठांय जावन हें घेयलां न्हू हेच भाशेन आमी मुखार वयतले आनी जो कोण येता आमचे आनीक एक गरजेची वस्त ह्यो पंचायतीक सांगता जेन्ना तुमी कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिताय न्हू तेन्ना मातशें सांबाळून दियात तुमी इन्स्पेक्शन बीन कांय करनासतना हें कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिताय जेन्ना तुमकां एप्लिकेशन पावता तुमी ते 30 डेजां भितर तुमी ते पोतून TCP इन्स्पेक्शन करून तो रिपोर्ट धाडनाय
आनी हे ट्रेंड जालो आहा. तुम्ही ते रिप्लाय धाडना म्हणटरीच ते 30 डेजान ते एपीला वयताय आनी व्हिडिओ काडून तांकां कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दी म्हूण तुमकां सेक्रेटरी डायरेक्ट कोताय. आनी हे कित्याक लागून जाता तुमी रिप्लाय धाडाय म्हूण ही गेम तुमगेली आनी मागीर तुमी म्हणटाय तेगे वयरसून पास जावन येयला. सो लोकांताय मागता मातशें ते प्रोजेक्टाचे तुमी फॉलो अप करूं जायो. बाबा तुमी रिप्लाय तांकां धाडला वो ना ती फकत रिजेक्ट म्हणटाय आम दिवपा नाय पूण तो रिपोर्ट पेनान बरोवन ती तांकां धाडाय. हाचो हें जालो आहा. सो मागता सगळ्यांताय तुमी भर घेवचो आनी तुमच्या पंचायतीक सेक्रेटरी सरपंच कोण आहाय तांकां तुमी तुमची हें धरची तांचे रिस्पॉन्सिबिलिटी घातची. कितें हें जावन आहा तुमचे गांवचे आनी वाड्याचे रिप्रेझेंटेटिव्ह आनी जेन्ना उदक बीन ना तेन्ना तुमी कोडशे आनी हें घेवन वचपाचें थिंगा पंचायती कडेन तुमकां उदक मेळना तेन्ना. सो मागता सगळ्यांताय मातशें गिन्यान उजार करचें आमच्या भुरग्यांचें चिंतचें आनी आमचो फुडार आनी आमच्या विरेश बोरकाराक हो सपोर्ट करचो. आनी आजी पार्टी तुमचे मदें सदांच आसतली आनी सदांच तुमकां आमचो धीर आनी आदार आनी आसरो तुमकां दितले. देव बरें करूं. फर्स्ट टाइम पळयता हांव विरेश आपलो आमदार आयज फुटपाथेर न्हिदलो हे लोकांक लागून आनी लोकांक न्याय दिलो. इतल्यान तरी लोकांनी विश्वास दवरूंक जाय. कित्याक तुमी जायते म्हणटाले आमकां जेन्ना आमी न्ही घरांनी वयताले तेन्ना आमकां तुमी जायते प्रश्न विचारताले. तर हांव एकूच विचारूंक सोदतां हो विश्वास तुमच्या कांय आसा काय ना. हो तो विश्वास आमी सांगताले तुमकां ते हें ती रियलिटी कितें पळय ती बाबा आरजी तो कितें आरजी तो फकत अहें न्हू कांयचे काय उलोवन ते काबार करिनाका. हो एक ब्रँड आरजी म्हणटा एक ब्रँड आनी ह्या ब्रँडाकूच लोक मानता आनी रिस्पेक्ट आनी मान दिता. आयज संवसारभर हे आरजीक रिस्पेक्ट दिता कित्याक सारकी हितून आसात सतान चलता. एक सत कितें पळय तें आमी दाखयता लोकांक सगळ्यांक सत कितें पळय तें ही फटिंगपणां न्हू. आनी आमचे कडेन फटिंगपणां केन्ना करची ना. आमी पयशे दुडू सगळे पळोवन आमी एक सोडून दिलेले आहा बाबा ही पार्टी कॉम्प्रोमायज करची ना म्हणून केन्नाच. नो कॉम्प्रोमायज. कित्याकूच कॉम्प्रोमायज आयज पासून भुरग्यांनी कॉम्प्रोमायज करूंक ना. एक कॉम्प्रोमायज करपाक आमी हांगा आयज फुटपाथेर बसोंक नासले. लोकांक गोंयकारांक आमी मागता तुमचे कडेन एक विश्वास दवरात. आरजी कितें पळय ती हे नॅशनल पार्टीच्या भाशेन आरजी न्हू हे झगडी करतात आनी पाटल्यान मागीर पयशे उखलतात. तसली ही पार्टी न्हू. कॉम्प्रोमायज जावचें ना नेवर एंड एवर. हे भुरगे बाबडे सॅक्रिफायस केलो आहा ताका मातसो रेस्पेक्ट आनी मान दियात. फर्स्ट टायम पळयता हांव म्हाज्या 60 वर्सांक व्हडलो आमदार ह्या फुटपाथेर बसलो कित्याक आपल्याची कॉन्स्टिट्युएन्सीन प्रोजेक्ट नाका म्हणून आनी उरलेले आमदार केन्ना पळयता दोळ्यान तेल घालून प्रोजेक्ट येतले म्हणून दुडू करपाक. हे मनान धरात आनी ज्या तेंपार आतां आनी थोड्या दिसांनी आमी घरान भोंवतले आमकां प्रश्न विचार नाका बी टीम सी टीम हो म्हणटा तो म्हणटा. तुवें विचार करचो पडटलो. तुवें जो पळय विचारतलो तूं आमकां न्हू तेन्ना तुवें विचार करचो पडटलो हो आयचो जें कितें घडलां पळय तें. ज्या कशे पॉलिटिशियन भियेले ते पळय आमच्या एका आमदाराक आनी 5 तर आमदार एसांब्लीन बसता जाल्यार अंडरवेर दिवपाक टायम लागतलो. अंडरवेर दिवपाक टायम लागतलो. एका आमदाराक जर तुमी इतले भियेता जाल्यार फुडें कितें. आतां तो एकलोच ना आनीक जायते जाण भितर येवपाचे आहा. वेट एंड वॉच. कित्याक इतल्यान काबार जायना. ही सुरवात आमची रेव्होल्युशन सुरवात जाता आयज हांगा पणजेन आनी तुमकां दाखयले हे थोडे बॉब मारता हांगा थंय हांगा तांकां आतां कळोंक जाय की आरजी कितें पळय ती. आयज व्हडले भियेता आनी हांव बेगडायता आमच्या सायडीच्यान व्हडल्याक आरजी म्हणून म्हाका थोड्यांक भियेना कोडगोडटा सारके शेका फुडल्यान पासून पासार जावपाक भिता. हो तो आरजीचो ब्रँड एक दवरलेलो आहा. कॉम्प्रोमायज करपाक येवन आमी कॉम्प्रोमायज करपाक येवन आय एम सॉरी. हेंच आमी उतर दवरतले. आयज पळय उतर दवरलां तें लायफ टायमाक मरून पासून हें उतर आमी पाळटले. विश्वास दवरा गोंयकारांनी. येता ते 27 तकलेन घालात कितें करचें ना पळय तें. पूण भुरग्यांक क्वेश्चन करूं नाका. हो म्हणटा तो हो म्हणटा
आणि बी टीम सी टीम आणि वोट स्प्लिटर होब्बडार मनशात जाल्या हे उतर काडी नाका कित्याक आयज तुम्ही पळयता कशें सॅक्रिफायस करता हांगा जुवारांनी जाबन भुरगे बाबडे जेवंक हांग कोण हाडटा ते खाता हांगा रस्त्यार रावन आनी तुमी आमकां क्वेश्चन विचारता दूख पासून लागून हे गोंय काबार जालें पळय तें हे गोंयचें निसण तोंड केलें ह्या मंत्र्यांनी आनी तुमी आमकां विचारतात प्लीज हेच्या फुडें कितें पळय करूंक जाय तें सगळें लोकांच्या हातीन आहा गोंय राखपाचें काय भाड्याक लावपाचें पळय तुमच्या हातीन आहा बरें हांव विता लोबो नावेली सान उलयतां नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सी वुमन विंगासान जंय आमचो विरेश बोरकर एकलो फुटपाथीचेर बसून तेणें आपणांगे जंय झगडलो जिखलो हांव कितें म्हणटा आजचो गोंय काबार जालें आनी गोंयांत उरलो ना आनी जरी तर तुमकां हें गोंय सांबाळपा जायें जाल्यार तुमी एक एकलो नीस गोंयकार आहा तो भायर सराय आनी आपणागेलें हें गोंय सांबाळाय आनी उरलो ना इल्लेशें कितें उरलें तें आमच्या भुरग्यां पासून सांबाळया तो कोण बी टीम सी टीम म्हणटा तें आयकोपा रावपा न्हू 500 रुपये इलेक्शना टायमार 500 रुपये दितले 1000 दितले 1000 तुगेल्याचे वर्सभर 2 वर्सां 5 वर्सां चलपा न्हय 500 रुपये दिले तू विकत गेलो म्हणून समजोयाय त्या पासून सगळीं एकठांय जावय आनी आमगेले RGP सपोर्ट कराय देव बरें करूं माझे नाव सर्वेश मडगांवकर आर्दना कॉन्स्टिट्युएन्सी ओके सो ही एक मेसेज आसा की गोंय विकपाक दिवया नाका स्पेशली यंगस्टरांक ही मेसेज आसा की आमी गोंयकार हे आमचे गोंय ही भुमी आसा पळय आमची ही माती आसा बायलां विकपाक दिवया की ती राखया आमी ही मेसेज स्पेशली फॉर यंगस्टर आतां पळयतात तुमी सगळे आमी इतले इश्यू काडटात प्लस आमचे हे जॉब्स केलेले कित्याक तेंच्यांनी सारकी हे जॉबांची सारकी बिजनस केल्लो आसा ओके हे मंत्री येतात तांकां खबर आसा मायग्रंट येयले काय तांकां हांगा जॉब्स तांकां इजिली मेळटा इनलिगली हांगा सगळे जाता ओके सो तुमी लक्षांत धरूंक जाय की आयज आमी कोणाक सपोर्ट करपाचो 2027 हांकां दाखोवया की आमी कोण ते ओके सो आमचो सपोर्ट सदांच आसतलो आनी आमी हांगासर येयला पळय 2017च्या पयलींच्यान हांव आर्जिंगडा आसा आनी रावतलो हेच्या फुडें रावतलो आनी कशेंच हें करपाचें ना ओके सो तुमकां एक मेसेज आसा की आमी सदांच गोंय आमी राखपाचें एक ट्राय करया आनी फुडें सरया ओके आनी एक मेसेज आसा की आतां आमी इतले आमी करता मिडिया कडेन आमी उलयता आनी कितें कितें सांगता ते 1-2 दिसां खातीर तुमी उडास धरून तळ्यात रावनाका एक दीस दुसऱ्या आनी कसली मिडिया येतली परतून ते डायवर्ट करतले आमकां आनी आमी परतून विचारतले तशें करूं नाका हो दीस तुमी याद धरपाचो जाय की आमी कशें कितें वावरता गोंयकारांक लागून ओके सो हांव तुमकां एकूच मेसेज दिवंक सोदता की तुमी सारके रावया आमी गोंय हे राखोवया आमचे जॉब्स गेले लँड्स गेले सगळे वयता ही फाल्यां ही कॉन्क्रीट जंग आतांचो सद्याचो जाल्लेलें आसा आनी आर्दना कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचे कॉन्क्रीट जंगलां जाल्लीं आसा आनी ही स्टार्ट जायत आसा ओके सो तुमी लक्षांत धरूंक जाय ह्या फावटी आमी फुडें कोणाक फुडें काडटले ते सो तुमी ह्या मनशांक तुमी रिस्पेक्ट दिवंक जाय आमचो मनोजान विरेशान आनी विश्वेशान हे रेवल्युशन स्टार्ट केल्ले सो हे आमी कंटिन्यू दवरतले आनी हेच्या फुडें आमी गोंयकारां वांगडाच आसतले सो तुमकां ही ल्हानशी म्हाजी मेसेज थँक्यू देव बरें करूं तर हो आसलो आमच्या प्रोटेस्टाचो आतां टायम जाल्लो आसा आमचो MLA भरपूर टायर्ड जाल्लो आसा सो मातशें ताका आमी रेस्ट करपाक दिवया तरी आमचे भुरगे खूब उलोवपाचे उरलेले पूण आतां आमदार रावलो आमदार वचनासलो आमचे भुरगे उलयता म्हणून सो ताका लागून आमी हो व्हिडिओ एंड करता सो सगळ्यांक देव बरें करूं